प्रिदीच्या भावणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 17वो विस्पूर वोड 1 ते 11 पर्यंत जॉन चॅप्टर 17 वर्सीस 1 टू 11. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. अशें उलयल्या उपरांत आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हळे, बापा वेळ आवलो, पुतान तुका मोहिमा दिवचे, तुझ्या पुताक मोहिमे वो तुवें ताका दिल्ल्या सोमेस्ता ताणें सासणी जिवे दिवचे खातीर ह्या मनशा कुळाचेर तुवें निकाल मोहिमा दिली तुवें म्हाका करूंक दिल्ले हांवें सोम आतां संवसार आसचे आदी जी म्हाका तुज्या सांगाता मोहिमा आसा तेच मोहिमेन काम संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्ल्या त्या मनशा हांवें तुका ओळखूंक पावयलो ते तुजे आसले आनी तुवें ते म्हाका दिले आनी ताणी तुजे भितर जे सगळे तुवें म्हाका दिला ते तुजे कडसून येता म्हणून आतां जी शिकोवण तुवें म्हाका दिल्या ती हांवें ताका दिल्या आनी ताणी ती मानून घेतली आनी हांव तुजे सून आयला म्हूण ताणी खरेपणी ओळखून घेतलो आनी तुवेंच म्हाका पाठयलाय म्हूण ताणी म्हणला. तांचे पासत हांव माग संवसार पासत मागीर पूण तुवें म्हाका दिल्ल्या तांचे पासत ते तुजे जे म्हजे ते सगळे तुजे आनी जे तुजे ते सगळे म्हजे आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळे आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसा आनी हांव तुजे शियेतां. पवित्र बापा तुवें म्हाका दिल्ल्या ते आमचे वरी हे जावचे खातीर तांकां तुजे नावी. प्रितीच्या बाबणीनो आयचें शिवर्तमान पत्तून जेजू आपल्या शिसां पासत मागणें कोत्ता आनी आयज ह्या 10 ओळीर आमी आमचो नियाल करुया. जेजू कितें म्हणटा जुवाचो 17वो विस्पूर वोड 10, जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें म्हजें तें सगलें म्हजें आनी ताचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या. आनी जेजू म्हणटा जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें म्हजें तें सगलें म्हजें. भाव भयणीनो कित्याक काय जेजू म्हणटा बाप पूत आनी पवित्रत्व जावन आसा एक. आनी जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येयलो तो येयलो एक मनीस जावन देव तो खरो पूण आमच्या मोगा पासत आमच्या तारणा पासत आमकां सुटका दिवपाक तो ह्या संवसारांत मनीस जावन येयलो आनी थोड्या वेळान तो खुर्सार वचपाचो आसलो. आनी ह्या पासत तो आतां आपल्या बापाशी मागणी कोत्ता आनी म्हणटा जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें आनी ताचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या. भाव भयणीनो जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन हें मागणें कोत्ता जाल्यार आपल्या बापाशी जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें. आमच्या नायस जेजूचे भावार धरून आमच्यानूय हेंच मागणें करूंक जाता. आमच्यान कितें म्हणूंक जाता जेजू जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें.
केन्ना आमच्यान म्हणूंक जाता, जेन्ना आमी खरेपणी जेजूचेर आमी बावड दवरता. ना तर बाब भयणीनो आमी कितें म्हणटाले, हांव जें म्हजें आहा तें म्हजें, कोणाचेंच न्हय, देवाचेंय न्हय, तें म्हाका देवान दिलां, म्हज्यान जें करूंक जाय तें करूंक जाता. ना बाब भयणीनो, खरेपणी आमी जेजूचेर बावड दवरता जाल्यार जें म्हजें तें सगलें देवाचें, आनी जें देवाचें तें सगलें आमचें. केन्ना? जेन्ना आमी फकत आमी एके भाशेन एका मॅनेजरा भाशेन ओ इंग्लिशीन ताका म्हणटात गूड स्टुवर्ड, त्या भाशेन की आमी आमचे कडेन कांयच ना, कित्याक जें आमचें आहा तें देवाचें. एक दीस आमकां जें आमचे कडेन आहा आमच्या हातान ताजेर आमकां जबाब दिवचो पडटलो. आमचे कडेन आमचो वेळ आहा, आमचे दुडू आहात, आमच्या हातान आमचें घर आहा, आमच्यो गाडयो आहा, जें देवान आमकां दिलां, हें सगल्यान देवाचें. आमचें कांयच न्हय, आमी ह्या संवसारांत कांय नासतना, आमी सगळीं कांय नासतना, आमी निगडी आयल्यान आमी कांय नासतना. पूण ह्या वेळार जेन्ना आमचे कडेन कितें आहा हें देवान आमकां दिलां, तर भाव भयणीनो आमी खरेपणी जेजूचेर भावार दवरता जाल्यार, खरेपणी जेजू आमच्या भितर आसा जाल्यार, खरेपणी पवित्रात्मा आमच्या भितर आसा, आमची कूड जावन आसा पवित्रात्म्याचें मंदीर, कित्याक आमी जेजूक आमचो समी दिवन सरमंडार मानला जाल्यार, तर आमचे कडेन जें आसा तें जावन आसा देवाचें. आमच्यान जाय ते भाशेन आमच्यान करूंक जायना, आमी तें फकत देवान आमकां दिलां. कशे भाशेन आमी वापरूंक जाय, कशे भाशेन आमचो वेळ आमी सारूंक जाय, कशे भाशेन आमचे दुडो आमी मोडूंक जाय, कशे भाशेन आमी सर्गीचे राज फुडें सरपाक आमी वावर करूंक जाय, हे सगळें आमकां पवित्रात्मा सांगता. तर आयज बाबणीनो आमची कूड पासून आमची न्हय, आमचो वेळ, आमचे दुडू, आमचें आमच्या जिवितान जो कोण आहा, कोणूच आमचो न्हय, आमची भुरगें पासून आमची न्हय, कित्याक हे सगळें आमकां देवान दिलां. तो तांचो आमच्या भुरग्यांचो आनी आमचो मोग करता, आनी आमचो मोग करता जाल्यार जेजू भाशेन आयज आमी म्हणया, जेजू जें म्हजें तें सगलें तुजें, आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें, आनी ताचे वरवीं हांव तुका मोहिमा दितां, हांव तुका मोहिमा दितां. जे भाशेन जेजू म्हणलें आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या, तेच भाशेन आमी जेन्ना म्हणटा जें म्हजें तें सगलें तुजें सायबा, आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें, ह्या वेळार जें म्हज्या हातान आहा तें त्या वरवीं हांव मोहिमा म्हज्या जेजूक दितां, म्हज्या देवाक दितां. हीच मोहिमा आमी सदां काल दिवपाक आमच्या जिविता वरवीं, आमच्या वेळा वरवीं, आमच्या दुडवा वरवीं, आमच्या एक एक वस्त जी आमच्या कडेन आहा, आमच्या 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 कुडी वरवीं आमी देवाक मोहिमा दिवया, आनी खरेपणी देवाची भुरगीं म्हूण हें जिवीत आमी सारपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव